Hello, I'm Tanu and you're watching Ingwa News. Dhyan Foundation Cattle Shelter at Kitla is facing a shortage of space and basic facilities as the number of rescued, strayed, abandoned, and injured cattle continues to rise across Goa. The foundation has appealed for government support to expand its infrastructure and ensure a proper care for the growing number of animals. आम्ही आज आयिल्ले ध्यान फाउंडेशन जामावली हांगा खूब लोक वाकडे तिकडे उलयताले की गोरवांक व्हरून त्रास करतात किंवा गोरवांक खूब त्रास जाता म्हण आमी जेन्ना हांगा भेट दिली तेन्ना गोरवांची वेवस्था बरी सुंदर केल्ली आसा तांकां खावपाक जेवपाक बरी दिसता दवरलां आनी वेवस्थीत आसात. And the Dhyan Foundation is an NGO which is running about 45 shelters across India. Sick, injured, at any call, Dhyan Foundation ambulance helpline number. This ambulance is standing here, it goes and we rescue the cattle. In Goa, we have around 14,000 cattle, and these are all old, sick, aged. Out of this 14,000, none of them are milking. Even for these calves, we buy milk from outside. Daily, we get 12 to 15 liters of milk to feed the calves who are motherless. So this is the mission we have taken under the guidance of our Guruji, Yogi Ashwini ji. We get support from the government, and as we just want, we are in a shortage of space now more, because you can see the Gaushala is a bit congested. The cattle are more and the space is less. So we have been requesting from pillar to post that we need some space for housing these shelters, and so that we can accommodate more destitute cattle, strayed cattle, abandoned cattle. And if you see, almost now entire lands are getting pesticides. So we are encouraging organic farming also. So if anyone, any farmer wants to, and when many of the farmers, if there is any male calves, they just give it for slaughter. So we request your help. If you see any of the farmers who are selling the male calves to the slaughterhouses, they can help us and they can live here. We'll take care of them. And in case any of the farmers who wants to give their grass to us, who wants to grow grass for us, we want to tie up with them so that whatever the barren land is there, so it can be an employment for them, and we can turn the entire pesticides land into an organic farming. What difficulty are you facing here? As usual, it's the space, and now it's a monsoon time, so we need more space. What about the manpower? How many? Even staff also, we are very less. So if anyone can come and do even Have one you- day contribution also. That Have would you be put a proposal? पूण प्रॉब्लेम जाला जाग्याचो हांगा जागो कमी आशिल्ल्यान ती सगळी एकामेकाक तेकून रावतात म्हळ्यार तांकां बसपाक किंवा उठपाक आराम घेवपाक प्रॉब्लेम जाता. खरें म्हणटा जाल्यार हांगा जी जमीन आसा ती तांकां कोणे तरी डोनेट करपाक जाय आशिल्ली. आमचे कडेन खुबशी जमीन कुमुलदारीची पडंग पडल्या आनीक ती आयज कोण तरी येवन एक्वायर करपाक लागल्यात, कोण तरी इलिगली घर बांदपाक लागल्यात, कोण तरी मिसयूज करपाक लागला. आनीक हें जर करपाचें खंय जर स्टॉप करतलो जाल्यार खरोच ह्या गोरवांक जमीन दिवपाची खूब गरज आसा. हांगा पळयल्यार सामकें वायट दिसता, कारण गोरवांक जे आसा ते कंटिन्यू उबी रावचे पडटा, थोड्यांक बसपाक मेळटा, थोड्यांक उबी रावपाक मेळटा, आनीक तांकां एक सुखाचें जिवन, सूख म्हणल्यार कितें हें पळोवपाक मेळना. आनी तें तांकां सूख म्हणल्यार कितें तें मेळपाक जाय, कारण जशें आमकां मेळटा तशें जनावरांक बी काळीज आसता, तांकांय बी जीव आसता. पूण खंय तरी आमच्यो कोमुलदारीचे लँड ज्यो खंय तरी सामक्यो पडंग पडिल्ल्यो आसात किंवा त्यो तश्योच आसात, त्यो तांकां दिवच्यो आनी ह्या गोरवांचो उदरनिर्वाह बरो जावचो अशें म्हण आतां लोक हांगचे उलोवपाक लागल्यात. ध्यान फाउंडेशन जामावले हांगा आमी भेट दिली. आमी कितें करतात की खंयच्या गोरवाक एक्सिडेंट जालो की ध्यान फाउंडेशनाक फोन करतात आनी बिंदास रावतात. खूब लोक कुजबूज करताले की हांगच्यान जी गोरवां वतात ती थंय जिवंत उरतात काय ना म्हण मोठो प्रश्न पडटा म्हण. धापटां पयर एका बैलाक एक्सिडेंट जालो रातचो, आनी सकाळ फुडें 7 सुमार आमगेल्या कोश्टा बाबान ध्यान फाउंडेशनाक फोन केलो आनीक ते 12:30 सुमार वचून गेले ताका. थंयची परिस्थिती पळोवया. एक आमी बरी परिस्थिती दाखयली की थंय गोरवां बरी पोसतात पूण तांकां जागो कमी आसा आनी ताका लागून प्रॉब्लेम जाता म्हण. तर दुसरी बाजू जी आसा ती अशी आसा की जी गोरवांक एक्सिडेंट जाता ती गोरवां हे घेवन थंय वतात आनी ताका पेन किलर एक इंजेक्शन मारतात आनी ताजी चवकशी ना. त्या बैलाचें तशेंच जालें, ताचें कमर मोडिल्लें. थंय व्हरतरी ताका एक पेन किलर इंजेक्शन मारलें आनी ताका थंय दवरलो. ना ऑपरेशन ना मुखाल्लें वखद, आनीक तो बाबडो थंय 24 वरां भितर मेलो. आमकां डावट आशिल्लो, लोक उलयताले. सच्चाई कितें आसा काय पळोवपाक आमी थंय गेल्यार सच्चाई अशी आसा की 2 दीस पयलीं
दापट लोलये काणकोण गोवा हांगा हो मुखार दिसतो बैल एक्सिडेंटार तेजे कमर मोडिल्ले आनी तो वळवयतालो. ताका व्हरपाक बरोच वेळ जालो. रातचो पडिल्लो 12:30 सुमार दनपाराचो ताका हाडिल्लो आनी आमी हांगा आतां पळोवपाक आयल्यार तो मेल्लो आसा आनी मेल्लो तो थंयच पडिल्लो आसा. आनी ही काही हांगा इंजर्ड जाल्ले आसात जाल्यार काही बरीच जखमी जाल्ले आसात. हांगा थोड्यांक न्हाणयतात जाल्यार थोड्यांक रडयतात. परिस्थिती सामकी बिकट आसा. हे पळय हाणें हांगा प्राण सोडला. एक्झॅक्ट केन्ना सोडिल्लो आमकां खबर ना पूण बाबडे हांगाच पडून आसा. हांगची परिस्थिती पळयल्यार सामकी बिकट आनीक नाजूक आसा. कमर मोडिल्ले खंय ताका ट्रिटमेंट ना. दुखीचें एक इंजेक्शन मारलें आनी तो बाबडो मेलो. वो परसों एक बैल लाया था ना एक्सीडेंट हुआ करके, उसका क्या था प्रॉब्लम? उसको बैक बोन इंजर्ड हो, कोई इंटरनल इंजरी हुई है, बाहर कोई इंजरी नहीं है उसको। हाँ ये, तो उसको एक बस पेन किलर दिया हुआ है नॉर्मली, और कोई वो नहीं है उसको, क्योंकि जब बाहर कोई इंजरी नहीं है तो इसको कुछ दे नहीं सकते। हाँ, ये लेकिन ऑपरेशन उसको होता नहीं. नहीं, ऑपरेशन इसका कोई हो नहीं सकता यहाँ, ऐसी कोई सुविधा भी नहीं है ऑपरेशन के लिए, इस कारण इसकी डेथ हो गई है। आपको सुविधा यहाँ कम है. सुविधा है अपनी, लेकिन ये नहीं है कि अपना ऑपरेशन अंदर बैकबोन का कर सके, हाँ, ये अपने पास उपलब्ध नहीं है। लेकिन यहाँ आपने कितने अभी तक लाया है एक्सीडेंट हुआ? यहाँ रेस्क्यू करके जो कोई आप रिपोर्टर कॉल करता है तो हम यहाँ जान बचाने का काम करते हैं, सब गौशाला में और वो लाते रहते हैं। लेकिन ज्यादा से ज्यादा मरते हैं या बचते हैं? डेली बचते भी हैं, और देखो क्रिटिकल कंडीशन होती है तो मर भी जाते हैं। ये नहीं, अपनी कोशिश यही है, डॉक्टर साहब के निर्देशन में उनको ट्रीटमेंट दिया जाता है, जान बचाने का ही काम है हमारा। लेकिन ज्यादा से ज्यादा जान बचती नहीं. ज्यादा से ज्यादा ही जान बचती है, तभी तो इतनी गाय है, देखो पीछे कितनी गाय। सरकार से क्या कहना चाहते हैं आप? सरकार से ये कहना चाहते हैं कि इनके लिए कुछ और बेहतर इंतजाम करे। पशु 2 दिसां पयलीं दापटां एक्सिडेंट जालो आनीक ह्या बैलाक हांगा हाडलो पूण आमी आतां जर बैल पळयलो जाल्यार तो बैल मेल्लो आसा. तुमकां रडपाक येता, हांव समजूंक शकता, पूण इतली वायट परिस्थिती हांगली जर येत जाल्यार आम आदमी रडटा, गोरवाय रडटात, पूण काही मंत्री आमदार उमेदवारीच्या मनशांक हें स्वस्त कशें आनी वायट दिसना काय? खूप दुःख जाता. मागे हातीन कारण त्या बैलाक आयल्लो पूण तो चयल्यार बैल मेला. आमी ताका हिंगा धाडलो कित्याक हिंगा तुका ट्रिटमेंट जाता म्हण. पूण ही परिस्थिती पळयली न्ही जाल्यार इतली वायट दिसता कितें हे आयज गोंय राखपीचे मनीस आसा आमगेले, ते म्हणटा इतले डेव्हलपमेंट करता तितले डेव्हलपमेंट करता, आनी ह्या गोरवांक तेमी कितें केला पळय, कसले उगड्यार बड्यार तांकां दवरले आसा. तो बैल मागीर थिंग मेलो जाल्यार कोणूच कित्याक हेजेर लक्ष घालना, ते हांव तेजे कडेन प्रश्न करता. मंत्री आमदार काही 5 कोटीची 6 कोटीचे बंगले बांधतात, घरा मुखार व्हडली व्हडली साम्राज्य उभी करतात, पूण ह्या गोरवांक ह्या मनजातींक पळोवप कोणें हो एक मोठो प्रश्न. प्रत्येक पाटीक म्हणटात गोरवांक लागून अमके कोटी दवरल्यात, गोरवांक लागून आमी हे करतले ते करतले, पूण आमी आयज हांगा भेट दिली तेन्ना हांगची परिस्थिती जर पळयत जाल्यार ही परिस्थिती सामकी वायटाच्या वायट जनावरां सुद्दां नाका अशी परिस्थितीन गोरवां आसात. ना बसूंक शकनात, ना उबी रावंक शकनात. ह्या परिस्थितीन तूं सरकाराक कितें सांगूंक सोदता? हांव सरकारा कडेन एक रिक्वेस्ट करता, कितें प्लीज हेजेर तुमी एक लक्ष घाला. इव्हेंट करता, दुसरे कडेन हेर कडेन पयशे मोडटा, एक दीस सीएमा कडेन रिक्वेस्ट कर, एकच दीस येवन भेट कर. एनिमल हजबंड्री जो मिनिस्टर आसा तो कितें करता तुमी येवन पळया हिंगा, आनी मागीर तुमकां कळटलें कितली दूख जाती. आज मागीर दोळ्यांतल्यान दूख येता कित्याक मागे बैल तो थंयच्यान हांगा हाडलो, मागे न्ही तो पूण रस्त्यार पडलो, हांवें मागे हातीन काडून ताका धाडलो, तो आज ताका पळोवपाक येयला तो थिंग मेल्लो आसा. जाल्यार ही असली परिस्थिती हितूंक ध्यान फावंडेशन आसा, तुमी कितें तरी तांकां हेल्प करा ताकी एक बरें एनिमलाचें हॉस्पिटल बांदपाक. कशें आसा, आमी काणकोणच्यान हांव म्हाजी पर्सनली जाल्यार तरी आमी एक 50 तरी हांवें तरी फोन मारून आनी रेस्क्यू करून आमकां हिंगा शिरवय हाडले आसतले. म्हणजे आज आमी पळोवंक येयल्ले की बाबा तेंका खंय व्हरता थंय तेंका बरे सेफ जागे आसा, थंय ट्रिटमेंट तेंका बरो मेळटा काय म्हणून पळोवंक येयल्ले. पळयलें जाल्यार तेतून कितें जाता, तेंका जाग्याची कमी म्हणून आमी तेंच्यानी एक सांगलें. दुसरें म्हणल्यार कशें, ज्यो फेसिलिटी ताका मेळपाक जाय त्यो फेसिलिटी थोडी हांगा ना. आतां तेंका कितें जाता, तेंका उगड्यार रावंक पडटा पळय. आतां भरल्या पावसांक त्या गोरवांक न्हिदपाक, बसपाक, उठपाक जागो ना. त्या रेबडांक बसूंक जाता काय कितें. म्हणटकीर आमी एक सरकारा कडेन विनंती करता, आमी हात जोडून विनंती करता की ह्या सरकारान हेजेर लक्ष घालचें. कितें जाता, आयज डेव्हलपमेंट म्हणटा आसतना
आमकां समज एक जगपाचो समज हक्क आसा जाल्यार ह्या गोरवांक आसा तांकांय बी बरी फेसिलिटी मेळपाक जाय. आज आमी पळोवंक शकता आमचे काणकोणा म्युन्सिपालिटी एरियेक 3 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन कोमुलदादीन काडून विकोन दिल्ली पार्टीन गेली. कोमुलदाद लँड थंय आतां आमचे माडीतोळप म्हणटा थंय आहा. माडीतोळपाची 1 लाख स्क्वेअर मिटर आज आमचो हॉनरेबल मिनिस्टर तो जमीन आपल्याक मागता थंय शेती करपाक. पूण खरी गरज आहा म्हणटी आमगे एक काणकोणा गोशाळेची, आमचे मण्यार गोशाळा आहा तेंकाय बीन तुगेली परिस्थिती आहा तेंकां जमनीची प्रॉब्लेम आसा. म्हणजे आमी ह्या गव्हर्मेंटा कडेन मागता, आमी हॉनरेबल CM कडेन मागता की तेमी कोमुलदादीक डायरेक्शन दिवन एक खंय तरी आमकां ह्या कोमुलदादीचो खरो वापर बरो वापर तुगेलो करचो म्हळ्यार ती गोशाळे करून तेतून पर्यावरण तुगेलें डिस्टर्ब जावचे ना, कांयच जावचे ना. म्हणटगीर ही जी आमी परिस्थिती हिंगाच्यान पळोवन वयता आमी तेंका सांगला अश्युरन्स दिला की आमी तुमचो प्रश्न आहा तो मांडटले. आमी एक काणकोणासान जेन्ना आमी इतली गोरवां हाडला तेमी म्हणटा काणकोणासान मेजर आमकां फोन येता रेस्क्यू करपाक, जाल्यार तेंकां आमी खरेंच त्या अर्थान तेंकां आमी सल्यूट करता. जेंचे आतां डेडिकेशन आनी तेंचें काम पळयलें जाल्यार हें काम कोणूच करूंक शकना. आमी जाल्यार म्हणटा आमच्यान हिंगाच्यान वचपाक जायना, पूण तेमी कशें करून सकाळच्यान रात म्हळ्यार तेंची सेवा करता. तेंका लागून हांव ते सगळ्यांच्या नांवान तेंकां देव बरो कर म्हणटा. थंय 4-5 गोरवां आमकां मेळ्ळी. परिस्थिती बिकट, सगळो चिकचीक, ल्हान गोरवांची भुरग्यां थंय आसात आनीक ज्यो मेल्ल्यो बॉडी आसात त्यो थंय मदीं आसात आनी ती ल्हान भुरग्यां ह्याच्यान त्याच्यान गोरवांची नाचतात आनी मदींच त्या मेल्ल्या काय पळयतात. म्हणल्यार मड्या माऱ्यान रावन जेवप कितलें कठीण हें आमकां मनशान जशें जाता तशें मड्या माऱ्यान रावन जगप कितलें कठीण हें आमी आयज थंय वचून अक्षरशः पळयलें. आमी जें बरें येता तें आमचें मन की बात हातून येता. मन की बात में ऐसा आया, मन की बात में वैसा आया. खरें म्हणटा जाल्यार मन की बात हातून ही गोरवांची बात येवपाक जाय. ध्यान फावंडेशनाच्या बद्दल जी कितें म्हायती आमी आयज उघड केल्या ती बी येवपाक जाय. आनी शक्य जर आसा सरकारान म्हजें घर योजना केल्या तशें म्हजो गोठो म्हण एक योजना काडची आनी ह्या गोरवांक बरे गोठे करून दिवचे. कारण गोरवांचें बी लायफ मनशा सारकें सुरक्षीत जावचें. कारण प्रत्येकाक सुरक्षीत जगपाचो अधिकार आसा. ती गोरवां जावं, जनावरां जावं नाल्यार आनी कोण जावं, प्रत्येकाचो हक्क तो. आनी तुमी खंय तरी हक्क लोकांचो काडून घेतात. झाडां रोवपाक कोट्यांनी रुपया खर्च, आनीक इव्हेंट केलो थंय कोट्यांनी रुपया खर्च, खंय प्रोग्राम केलो थंय कोट्यांनी रुपया खर्च. पूण ह्या गोरवांक मुख्या जनावरांक पळयतलो कोण? तर कोण पळोवच ना. हाजें कारण एकूच, मनशाक वोटींग आशिल्ल्या कारणान मतदाना वेळार ताका वालोर उरता. पूण गोरवांक वोटींग ना, मतदान ना म्हूण ह्या गोरवांक अशी परिस्थिती केल्या. तर तुमी मातशें हातून लक्ष दिवपाची गरज आसा आनी अवश्य शक्य आसल्यार मन की बात हातून बात येवची अशें लोक मागतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गोवाकार, काणकोण.